पणसाचे खोल्यापासून केल्ले सुयो, पणसाचे पुडे, इंग्लिशीन म्हणटात जॅकफ्रूट डमलिंग्स. सो तुमी कितें म्हणटात कमेंट करून सांगात म्हाका. वेलकम बॅक टू माय चॅनल एवरीवन. आयज आमी करूया पणसाचीच आनी एक रेसिपी, बेगीन जावपाची, ब्रेकफास्टाक बेस्ट सारकें. चला तर स्टार्ट करूया. तर हांगा हांवें घेतलाय पणसाचे गरे आनी बारीक पीसीस करून घेतल्या. आनी आतां आमी पयलीं करून घेवया सारण. ओके, जे स्टफ करपा जाय न्ही तें सारण रेडी करून घेवया. तर हांगा घातल्या हांवें मोठे 1 स्पून घी घातल्या आनी 1 हाफ बाउल अशें गोड घातला. ओके, हे गोड घातला ते आतां मेल्ट करून घेवया आमी. तर मेल्ट करपाक मातशें हांवें 1 हाफ पेलो अशें उदक घालतलें. आनी मातशें शिजोवन घेवया. आनी कितें कितें इन्ग्रिडियंट लागता ते तुमकां हांव पळय दाखयता. ते 2 बाउल अशें हांवें तांदळाचें पीठ घेतला आनी 1 मोठो नाल्ल असो घेतला, हांवें किसून घेतला. आनी हे बारीक गरे पणसाचे आतां हांवें बारीक पीस केल्ले ते. आनी सिरप, गोड सिरप. ओके, आनी गरम उदक. तर हे पीठ घालुपाक लागतलें गरम उदक. तर आतां आमी पयलीं सारण जें रेडी करपाक घेतलां तें करून घेवया. हे पळयात हांगा शिजपाक लागले गोड. तर आतां आमी घालया पणसाचे बारीक पीसीस केल्ले ते घालून घेवया. आनी हे सारणाक जेन्ना आमी असले पणसाचे बारीक पीसीस करून घातले जाल्यार आनी बरो टेस्ट फ्लेवर येता, बरें लागता खावपाक. तर 2 ते 3 मिनटां शिजोवन घेवया. आनी आतां घालया सोय. सोय घालून 1, 2, 3 मिनटां लागतात. ओके, सो मातशें ड्राय जायसर हे रेडी करून घेवया. तर हे रेडी आसा, हे पळयात सारण. आतां लास्ट घालया वेलची पावडर आनी बारीक पीसीस केल्ल्यो काजू बियो. तर आतां रेडी आसा स्टफ करपाक. ओके, तर सारण रेडी जालें आनी बरो वास येता. फ्लेवर आनी पणसाचे जे पीसीस आमी करून घातलेले तेजो वास आनी हे सारण केले वेलचीचो बरो वास येता. तर आतां आमी करया तें म्हटल्यार पीठ घालून घेवया. हे 2 बाउल अशें हांवें पीठ घेतला, तांदळाचें पीठ. आनी 1 हाफ स्पून अशें मीठ आनी हाफ स्पून, मोठे स्पुनान हाफ स्पून अशें घी घालता पळय. आनी हे गोड सिरप, गोडाचे पातळ मेल्टेड केल्ले सिरप, सो ते घातला. आनी हे मिक्स करून घेवया. हे बरें मिक्स करून घेता आनी मागीर गरम उदक घालून मागीर हे पीठ कालोवन घेवया. गरम उदक घालपा जाय, सो गरम उदकान हे पीठ कालोवन घेवपाक जाय. तर गरम उदक घालूनच कालोवपाक जाय आनी अशें बरें मळून घेवया आमी पीठ. ओके, ते घी बी घातल्यार न्ही पीठ बी बरें सारकें मऊसूत जाता पीठ. तर हे पळयात परफेक्ट रेडी आसा पीठ मळून. तर 10 मिनटां अशें आमी धापून दवरया. एक कपडो कितें धापून दवरया हाचेर. ओके, आतां एक कपडो असो धापून दवरता हांव हाचेर. आनी आतां आमी हाडया ती पणसाची पानां. ओके, ही पणसाची पानां म्हाका मेळ्ळ्या ती बारीक आनी मोटी अशी ना, चड बारीक अशी मेळ्ळ्या म्हाका. मोटी मेळ्ळ्या आनी बरें खोले करपाक. तर आतां चलता तुमकां मोटी मेळ्ळ्यार तुमी मोठे खोले अशें करपाक घेयात. ओके, तर हे पळयात ते खोले कशे करपाचे ते यश तुमकां दाखयतलो डेमो कशें करपा ते खोले. तर वीड जाय पडटले. वीड घेवन अशें बारीक पीसीस करून घेयात आनी अशें खोले रेडी करात. यशान अशें खोले म्हाका सगळे करून दिले आनी आतां हांवें स्टफींग करून घेता. ते कशें करपा ते पळयात. तर हांव हे खोले अशें आसात तेतून घी लावन घेता पयलीं आनी जे पीठ आसा तें अशें तरेन भितर अशें स्लोली पातळ अशें सायडीच्यान सगळ्याक लावन घेवपाचें.
तर ब्रेकफास्टान बी बेस्ट सारके करून पळयात ट्राय एकदा, बरें लागता खावपाक. आणि जे सारण जे रेडी केलात ते आता घालून घेऊया आणि वयल्यान अशें मातशें पातळ अशें पीठ घेवन हे सगळे सायडीने अशें बंद करून घेऊया. तर अशे तरेने सगळे खोले हांव रेडी करून घेता. 25 मिनटां आमी स्टीम करून घेऊया. ओके. तर पणसा पासून केल्ले पुडे रेडी आसा. तर आयचो व्हिडिओ तुमकां कसो दिसलो तो प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगात. व्हिडिओ आवडल्यार लाईक करात, सबस्क्राईब करात, शेअर करात. परत मेळ्यार नेक्स्ट व्हिडिओन. टील देन बाय.